पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका ये मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सत्य ते कळय म्हाका वाट तिची दाखय म्हाका सत्य ते कळय म्हाका वाट नितीची दाखय म्हाका सत्य ते कळय म्हाका वाट तिची दाखय म्हाका सत्य ते कळय म्हाका वाट नितीची दाखय म्हाका मुझे सोवे करजी भीत नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समीव आमचे एक वोट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं कसलो काळ सुरू झाला कसलो काळ सुरू झाला खरंच मासो काळ प्राजित असो काळ तुमका सुरू झाला की अखेर झाला कोणी या 40 दिवसांनी निर्णय घेतला की आमास खायना म्हणून सोरो पियेना म्हणून सिनेमा पळयना म्हणून मोबाईल वापरिना म्हणून कोणी घेवंक ना गे कसले क्रिस्तांव तुम्ही आज भाव बहिणीनो भायल्यान हेरांच्या दोळ्या माती घालूंक हे सकट जाता पण भितरल्यान पोकोळू भितर कांय बदलना जाल्यार कांय फरक पडना बायल्यान कितेंय तुमी आचार विचार दवरून जियेल्यार तेन्ना देवाच्या उतरा मुखांतर देवा कितें मानवता तें जाणा जावं कशी बरें खरी भक्ती कितें जावन आसा देव सामका ताच्या उतरा मुखांत कळीत करतलो देखून देवाक मानवची जिणी जियोंक आमी सुकल्या तर देवा लागच्या भोगसाने मागया हेरांक देवा सरशें हाडूंक की आमी सुकल्या तर एकामेका लागच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो ओ म्हजो बोवोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन Sumia kaklot kar Sumia kaklot kar Praise kaklot kar Praise kaklot kar Sumia kaklot
महिमा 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 देवा कोसळली आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजो वेसा बापाच्या येण्यास पोता सोमिया देवा देवाची शेणी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोत तो बापाच्या बोजा बसलाय आमचे मागणे मानोगे कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो भोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बाप्पा तुझ्या उतरामुखांत खरी भक्ती कितें म्हणून आनी जे आमचें जिवीत कशें आमी जियेसय जें कितें आमी करता त्या वरवीं तुका मान आनी महिमा जावचें बरें जियोंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवें Isaiah chapter 58 verses 1 to 14. Isaiah अध्याय 50 आणि 8 1 तावन 14 पर्यंत. खरी भक्ती. थांबा नासतना बोब मार तुतुरे परी तुजो ताळो उबार मुझे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्यांक आपली पातकां आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वाटो वळखोंक अत्रेकतात मुजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो तूं आमच्या प्राचिताची परवा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचित करचे पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढायांनी झगडी करतात आनी दया नासता मुठी मारतात आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना तुमी उपास करतना एका चिव्या भशेन तकली बागयतात गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडटात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचित करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात असल्यांक तुमी उपास आनी सरेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणटात ना हांव पसंत करता तो उपास हो अनितीचो सांकळी मोडा जुवाचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका दिया हर एक जू मोडून उडया बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड फरजळटलो आनी तुमचे घाये वेगीच बरे जातले तुमच्या नितिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात
आनी सरेस्पर तुमकां जाप दितलो, तुमी ताका आपयतल्यात, आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयत्यात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सरेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सुके करडे बुंत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमच्या कुडीक घटाय दितलो. तुमी एक शिंपलेले भागे सारकी जातल्यात. केदींच सुकोन वसना तसले जरी सारके. आदी तावन पाड पडोन आसात त्या तुमच्या शहराचे पुनर्निर्माण जातले आनी पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात. फूट बरोंची दिवटी आनी पाड जाल्ली घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटली. तुमी सब्बताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार सब्बताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सरेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणटात जाल्यार वाटेक लागनासता तुमचीच खुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सरेस्परा थंय तुमकां संतोश मेळटलो. आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचे दायज तुमकां बोगूंक दितलो, कित्याक सरेस्पराचे तोंडच उलयला. देवाचे उतार हे. देवाचे वोडुपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कादिया देवा. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कादिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसूं, तुमचे सव्वे आसूं. सामाथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 9:14 आनी 15. Matthew's Gospel, chapter 9, verses 14 and 15. उपवासा विशयांतले सवाल. तो जो आमचे शिष्य जेजूसाशी येवन म्हणाले, आमी आनी फारीजेव सबार पोटी उपास करता, पूण तुजे शिष्य उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगता आसता पर्यान काजाराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गी. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी तो वळते उपास करतले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी ते दाळा ते उपास करतले. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी तो वळ ते उपास करतले. देखून आज भाव भयणीनो, देवाच्या उतरा मुखांतर उपास करी जय गे नाका. खरी जय तर कसलो उपास आमी करीस. देवाच्या उतरा मुखांत सारकें जाणा जावी. होरेत आसा गी ना, आसा तर कितें करीस, होरेत ना तर कितें करीस. हे 40 दिसांनी संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो कितें तुमीच सांगा. 40 दीस उपास, प्रायजीत, दंडवणी, मातणी, त्याग, सॅक्रिफीस.
सिलूय म्हणटा काड वाडयतात. आलतारी पोलानांत जांबळी मुस्ताकी शिवाय दुसरी खंयचीच वापरूंक नसो. हल्लेलुया म्हणूंक नसो. आनी कितें सांगा, महिमा देवाक दिवंक नसो. सैतानाची कामां, सैतानाची कामां. पूण ह्या एका जाग्यार महिमाय जातात. देवाक फुलांय आसात. देवाच्या मना कितें महिमे खातीर बंगराळी मुस्तायकी आलतारी सोंपता आनी ह्या जगाच्या आंगारी सोंपता. मात्र न्ही, वर्साचे 12 म्हयने निरंतरी महिमाय जाता, स्तुती जाता, हल्लेलुया गायनी जाता आनी जातलें, मुखार सुन येतलें. पूण ह्या एका जाग्यार खरोपास कितें म्हणलें जायत्यांक कळीत जालां. कूड आसा, आत्मा आसा वय मग. कुडीचें खाण कितें, आत्म्याचें खाण कितें? एकसगी आज कुडीचें खाण खायनासतना आत्म्याक बरें कर म्हणटात न्ही, सरबेल्ल्या पाटक्या बरी. देखून आज भाव भयणीन कुडीचें खाण कितलेंय आमी केल्यार कूड कितें जाता? कूड मात्र दाटी मोठी जाता वय मग. पण आमी कसलें खाण खायचें. म्हणजे मतीक एक देवान एक प्रेरण दिलें. संवसारांत आमी कुडीचें खाण खाता, पियेता, कूड सोबयता वय मग. सरकार कूड आसा, पूण आत्म्याचें खाण कितें? आत्म्याचें खाण कितें? आत्मो केदाळ दोशी जाता. राग केल्ल्या वेळार न्ही, सांगा. फट मारलेल्या वेळार न्ही, मुसर केल्ल्या वेळार न्ही, परिकपण घेतलेल्या वेळार न्ही, पटी मारलेल्या वेळार न्ही, केदाळा. देखून ते आत्म्याचें खाण सरकार आमी खावन दोशी जायचे जाल्यार भाव म्हयने संवसारांत आसतना तें खाण आमी आपणायचे. तें खाण आपणावच्या खातीर कुडीच्या खाणांत हांव, कुडीच्या वरबोशांत हांव, कुडीच्या वडण्यात हांव, कुडीच्या ताळण्यात हांव, कुडीच्या आशेत हांव, कुडीच्या दादोसक्यात हांव आमी पयस रे त्या खातीर. पूण कोणाच्या मतींत येना. धंदो आमी खाली दवरता, धंदो आमी चालू दवरता. धंदो खाली, धंदो चालू. हांवें सांगची न्ही, देवाची उतार सांगता पयले वचपांत ऐका. इसाया प्रवादीच्या बुकांत हांव 14:8-14 पर्यंत खरी भक्ती देखून कितें म्हणलें समजून घेवया. आमकां समजालां, पूण आतां परत आमी आमच्या उडासा काडया आनी फाटीं संवसाराक वेचे नाका. संवसारांत कितेंय जावं दी, तांच्या आचारान आनी कितें तांचें कितें म्हणटात दाबाचो कसोय तांकां जाय जाल्यार पळय करून दिता. पूण तुका आनी म्हाका कितें जाय? खरी भक्ती, देवाक मानवची भक्ती करूंक जाय. आनी ती कितें जावन ऐका. इसाया 58:1-14 वयर कितें म्हणलां? खरी भक्ती. खरी भक्ती, रियल डिवोशन, खरी भक्ती. देखून व्हडलें सांगलां न्ही, कितें दिया? ऐका आनी खाण दिया म्हणून. देखून व्हडलो पयलें सांगलां तुमचे आयकोन खाण दिया. ह्या उतरांक आयच्या देवाच्या उतरांक खाण दिया. आयकल्या मात पावना. थांबन आसतना बोब मार, तुत्तुरे परी तुजो ताळो उबार. थांबा नासतना बोब मार म्हणून कोणाक सांगता देव? इसायाक सांगता, प्रवाद्याक सांगता. कितें सांगता? थांबा नासतना बोब मार, तुत्तुरे परी तुजो ताळो उबार. तुत्तुरे परी. तुत्तुरी ऐकल्या म्हळ्यार तुमी? ट्रम्पेट म्हणटा आमी. तुत्तुरी म्हळ्यार ताका मायक नाका. ट्रम्पेटाक येता मायक दवरलो पळयल्या तुमी? कित्याक? देखून तुत्तुरे परी तुजो आवाज ताळो उबार. देखून वडोल भावा एंड्रोनी सांगला हांगा 12 वर्सां जावन ओ तुत्तुरे सो आवाज आयकल्ल्यांक भावार्थान घट जाल्ल्यांक कांय भिरांत ना. भावार्थान घट नातलेल्यांक पोर एकले म्हाका भयण म्हणटा, तुका आल्याक म्हाका फोन करून बी येता, म्हजे कडेन उलोवंक न्हू तुमी आलतारी उलोवची रीत पळयता म्हाका भिरांत दिसता. आलतारी अशें उलोवंक म्हाका कितें दिलां? ऑर्डर दिलां कोणें?
इसायाक दिल्यार आजकालच्या म्हाका दिनाक तो तू रे बरी तुजो ताळो उबार. तुका हांगा न्हिदोंक कोणाक अवकाश ना. कित्याक व्हडलो सांगला नींद और निंदा, नींद और निंदा व्हडलो सांगला म्हणून निंदा होगली. नींद निंदा निन्निंदा दूर ಆಗಲಿ. ನಿಗ ತುತ್ತುರೆ ಬರಿ तुजो ताळो उबार. तुझा ताळो उभार. मुझे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर. तुझ्या परजेक नाही कोणाकी कोण पण ताजी परसा म्हणून ताजे सशी येता, ताका सोदून येता, ताज्या पांयां ताळ येता, ताका सत मानून येता, ताका उलो मारून येता, ताजो आधार मागून येता, ताजो आश्रो सोदून येता. म्हज्या परजेक सांग. कितें सांग? आणि जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. जाकोबाचें घराणें अब्रामाचे संतर म्हळ्यार कोण? इजाक उपरांत एसाव ना तो गेलो. इस्माइली ना तोय ना, अब्रामाच्या कुळयेन ना तो. जाकोबाची कुळी. आणि कोण जाकोबाची कुळी जाता? जाकोबाच्या कुळी येता न्हू दाविदाच्या कुळी येता न्हू जेजू. आणि जेजू थाव न्हू आमी अब्रामाच्या संततींत आमी एकवटल्या तर वडोली सांगल्या क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताची. हांव उक्त्यान सांगता म्हजो ताळो सगळ्या संवसारार गाजता म्हणल्यार तुमी जाणात. क्रिस्तांव दाविदाच्या कुळयेची न्ही, अब्रामाच्या संततीची न्ही, खाली नांवाक मात क्रिस्तांव. क्रिस्ताची जाताना मात्र तूं आनी हांव आमी जाता दाविदाची जाकोबाची कुळी. आनी म्हज्या ह्या जाकोबाच्या कुळयेक सांग. कितें सांग? आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आणि आपणे आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भशेन. आतां हांगा देवाचें उतर दिताना तुमच्या भितर हांगा आसले मागीर आयकोचें म्हाका सगळ्या संवसारार आमी कितें क्रिस्तांव गी, आमी कितें धर्म पाळिनांव गी, आमी कितें कायदे पाळिनांव गी. हांगा बरयलां तेंच आपूण नितीन चलता म्हणल्यांक आणि आपणे आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भशेन. आणि धर्मशास्त्र आमी सांडूंक ना, रिती रिवाज आमी पाळल्यात, कायदे कानून आमी पाळल्यात, करजमा आमी पाळला, आनी कितें इगजमातेचे कायदे आमी पाळल्यात, पयसभेचे कायदे आमी पाळल्यात म्हूण तेल्यांक सांग. ती दिसान दीस म्हाका सोदतात. ती म्हाका सोदतात आणि म्हजो वाटो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजो वाटो त्यो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मात्र मागतात. म्हजे सशी येतात नितीचे कायदे मागतात आणि देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. आणि देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. पूण म्हाका कितें जाय तें ती करिनात म्हणटा सरस्पर. म्हजो तांकां आसरो जाय, आदार जाय, आशिर्वाद जाय, सगळें जाय. पूण म्हाका कितें मानता, हांव कितें तांचे जावन आशेता तें मात्र तांकां करूंक नाका, दिवंक नाका. ती वळ परत्यान वाच चिद्दी आमी तांतले गी, तांच्या पैकी गी म्हणल्यार आमकां थंय सारें कसं न्ही. ती वळ परत्यान वाच. आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र. थोडे आसा न्ही हांगा आमी नितीन चलता, आमी इगत मातेचे सांदे, आमी पयसभेचे सांदे, आमी ह्या वडिलाच्या तकाल आसा, आमी ताणें सांगिल्लें सकट करता. देवान सांगिल्लें आमकां करूंक नाका, संवसारी मनशान सांगिल्लें आमकां करूंक जाय. हांगा फादरचेरीचें कांयच जालां ना, भियेनाकात तुमी. बरो हांगा काम चलतना एकली बहीण म्हणजे म्हणटा तुका सदांच्यान म्हणटात की तुज्या काम करच्या जाग्यार तूं कित्याक गो झेरीच्या फाटल्यान उठिल्ल्या बसल्या. ते जाल्यार तुमी सांगायचे हांगा झेरीचें कांय जालां ना. कितें सांगायचें? झेरीचें कांय जालां ना. थंय खाली जेजूचें मांव चलता, ताजी पदवी चलता, ताजो अधिकार चलता, ताजी खुशी मात्र चलता. आमी सांगा धैर्यान. हांवें थोडे व्हिडियो पळयल्यात. आरू मुरे नातली, कांय शिकप नातली, कशी जाप दितात गे ते. या तांकां पळय उठ बस करूंक आयिल्ल्यांक तांकां धमकी दितल्यांक कशें सांगता जाणान गे. इतलीं वर्सां हांव कश्टाली, इतलीं वर्सां म्हाका स्थान नातलो, मान नातलो, मर्याद नातली. जेजूक वळखल्या उपरांत मग स्थान मान मेळ्ळा. म्हाका एका सगळ्यांक सांगता बसोंक अवकाश मेळ्ळा. वड्या ल्हान म्हणलें चिंते नासतना, हांगा सकट ग्रेस्त्या दुबळे म्हणलें चिंते नासतना, ह्या शिकनातले शिकिल्ले म्हणलें चिंते नासतना, आनी कोण गोरे आनी सावळे म्हणलें चिंते नासतना सकट हांगा एका कुटुंबा बरी बसून आज आमकां येदोळ पर्यंत आमच्या जिवितांत मेळनातलो मोग मेळ्ळा, मेळनातलो मान मेळ्ळा. धैर्यान आज आमी हळू जाल्या. संवसार दिना ती शांती आमी जोडल्या जेजू थंय.
देखून आज तुम्ही कितल्यो साक्षी आयकतात, कितल्या जाणांक पळय आज तुम्ही उत्तर भारतांत देवाचे उदक प्रगट करतल्यांक ऐका. आज हर एकल्याच्या तोंडात लोकांच्या तोंडांनी आसा येसू प्रभु धर्म बदलने को नहीं आया, तुम्हारा जीवन बदलने को आया, मन बदलने को आया म्हणून. तो तुझो धर्म बदलूंक येवना, तुजी जात बदलून तुझो धर्म धरून घे, तुजी जात धरून घे, तुजे खावचे पिवचे धरून घे. तो तुझे जीवन बदलूंक आयला. सगळें बदलून वेस बदलून तुझें जिवीत बदलना जाल्यार. लुकाच्या वांजेलांत वचो 3:10 ताचे वयर कितें बरयलां तें वयर टायटल मातृभास. लूक चॅप्टर 3:10 वयर कितें बरयलां? जिणी बदला पासो परिणाम. जिणी बदला पासो परिणाम. तुम्ही नाव बदलूंचे नाका, गांव बदलूंचो नाका, घर बदलूंचे नाका, तुमचो वेस बदलूंचो नाका, कांय करचें नाका, पण जिणी बदला. म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल. जेजूने कितें उलो दिलो? माथ्या वचो वंजेला वचो 4:17, मॅथ्यू चॅप्टर 4:17. जेजूने कितें उलो दिलो ऐका. तवळता जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला. जिणी बदला. देखून हांवें तेका अंतर केलें. वेळ भोवती जालो जेजू दिता उलो, दैविकताचो ताळो सर्गी सोमाळो. वेळ भोवती जालो जेजू दिता उलो, दैविकताचो ताळो सर्गी सोमाळो. बदल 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 जिणी तुझी बदल, बदल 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 जिणी तुझी. कितें म्हणालो जेजू? पातकी जिणी बदला. पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गीचे राज लागीं. ते सर्गीचे राज संवसारान जोडचे का ते पातकी जिणी बदला. तुमकां खाटान पडोवंकूच जाय, बदल नाकात. तुमकां झगडकन मरोंक जाय, बदल नाकात. तुमकां एकामेका कितें मान रगत व्हारोंक जाय, बदल नाकात. सर्गींचे राज जोडी जायत तुमची जिणी बदला. आनी ते सर्गींचे राज जोडचे म्हळ्यार आत्मीक खाण हांगासर आमी आपणावचें भाव भयण. आत्मीक पोशणांत आमी दादोशी जावचें. ते आत्मीक पोशण. देखून सरकार मांस मासली ना थंय भियेनाकात. सरकार बिर्याणी ना थंय भियेनाकात. ताजें वर्तें आसा. कित्याक ती तुज्या कुडीक गरजेची, तुज्या आत्म्याक कितें गरजेचें. देवाच्या उतरा मुखांत तुज्या आत्म्याक गटाय दिता कितें, तुज्या आत्म्याक बोळ दिता कितें, तुज्या आत्म्याक दादोशी करता कितें. मरयेक कोणें दादोशी केली? मरयेक कोणें दादोशी केली? बिर्याणी न्ही गे. गाब्रियल बडो बिर्याणी हाडून आयलो मरयेक ना गे. कितें हाडून आयलो? बरी खबर हाडून कितें म्हणालो? नमान मरये कुरपेन, त्या कुरपेन तिका दादोशी केली. जेन्ना मरी कुरपेन भरली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो संतोषान वाड. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो संतोषान. सोलोमन राय केदो दादोशी जालो? 1000 उपापातीनीक दवर न्ही न्ही केदळा. सर्गीची जानवाय जोडिल्ल्या वेळार, सर्गीची जानवाय जोडिल्ल्या वेळार न्ही 1000 उपापातीनीक घेवन आनी त्या निमाणे त्या जाणात कोणा सांगात ताचो संबंध आसलो. देवा वळखनातलेल्या सगळें. दावीद रे कसो दादोशी जालो? केदळा बासाबेक हांगा वचून न्ही दिल्या वेळार गे. केदाळ तो दादोशी जालो? तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार. आज भाव भयणीनो ही जावन आसा थान आनी बूक, आत्म्याची थान, आत्म्याची बूक. ही दादोशी करूंक कुडीची दंडवण्यो,
कुडीच्यो त्याग, या कुडीच्या वडण्याचो, या ताळण्याचो आशेचो, या खाना जेवणाचो त्याग, हें गरजेचें. धावी कितें करूंक आशेतालो? रावळ्यारान बसून बरें करून ताका बरें मसाज करी आसलें न्ही, ताका तेलान माखून बरें करून तकलेच्या माथ्यात पांय तळा पर्यंत मालीश करूंक तो आशेतालो गी. हांव आशेता रावूंक सोम्या तुज्या गोपा, हांव अत्रेकता आयकूंक धनिया तुज्या उतर. ये सोम्या ये रावोंक तू ये बिडार कर मोझ्या काळज. ये सोम्या ये रावोंक तू ये बिडार कर मोझ्या. आज आमची ही थान ही बूक वाडोवनी चड. पळया न्ही गे, आमी वचता लुकाच्या वंजलांत वचपार 26 आनी वळ 13. जेरुजालेमांत जेजू तांचे सांगत आसतना दादोशी लोक दादोशी, पूण जेजू नपयस जालो ते कितें जातात ऐका. लूक 24:13 गी. आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जाण जेरुजालेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नावाचे हळ्ळेक जेरुजालेमांतावन एम्माऊसाक वेतात. ते खंय येतात? जेरुजालेमांत आसतना तांकां कितें जेजूचे मोरना विशयान न्ही, ताचे पयलीं जेजू सांगत आसतना कशें आशिल्लें ते, कशें येतात ते वाटेर येतना संतोश बरी जावन येतात गी. दुखान कंतीन बेजारान वय मू आसलें हॉकडावन तांचो बरोवसो पातयेनी भावार सगळें हॉकडावन येतात वय मू. तेच मागीर जेजूक भेटयल्या उपरांत फाटीं ह्या मावसाक फाटीं येतात की जेरुजालेमाक फाटीं येतात. खंयसर तांकां जिवीत मेळ्ळें थंयसर ते फाटीं येतात. जेन्ना तूं जेजूतान पयस वता असली परिस्थिती तुका उपजाता. ह्या एम्माऊसाच्या वाटेर आसल्या ह्या दोगां शिसांक जाल्लीच परिस्थिती तुका उपजाता. मात्र आमी वचून लुकाच्या वंजलांत वचपार 10 आनी वळ 30 थंय जेरुजालेमांतावन एकलो जेरिकोक वेता. देंवोन वेता ऐका. जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुजालेमांतावन. अरे पळय, जेरुजालेम म्हळ्यार सर्ग, जेरुजालेम म्हळ्यार देवाचें कितें म्हणटात हजार, पण जेरुजालेम म्हळ्यार सगळें बरें संपूर्ण. जेरुजालेमांतावन एरिकोक देंवोन वेतालो. देखून तूं देवातावन देंवोन गेलाय तर जेजूतावन तूं देंवोन गेला जाल्यार अशें जाता. तूं स्वरांच्या हातांत संपडताय आनी ह्या गुंडाच्या हातांत संपडताय, ह्या अनितीच्या अन्य धर्माच्या ह्या नश्ट्यांच्या पातक्यांच्या हातांत संपडताय. आज एक सत्र आहे तुमकां. जेजूच्या एकवटान तावन सुटोवन जर तर हे मनीस जेरुजालेमांतावन एम्माऊसाक गेल्ल्या बरी, या जेरुजालेमांतावन जेरिकोक गेल्ल्या बरी, आनी वाटेर तांकां कितें जालें म्हणून तुमी जाणात वय मू स्वरांच्या हातांत. आनी जेन्ना आमी जेरुजालेम कोण नवें जेरुजालेम कोण उगडापणच्या बुकांत वचपार 21 वळ 3 सांगता. 3 न्ही सॉरी 1 आनी 2. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1 and 2. तेव्हा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली, दर्योय नांस जाल्लो. दुसरी वळ. आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुजालेम देखलें. नवे जेरुजालेम म्हळ्यार कितें आसा? सरकार तुज्या आत्म्याची तान आनी बूक आसची ना तुका. थंय न्ही संपूर्ण तरान ददोशी. देखून हांवें तेका ताका उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो, हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. सर्गीच्या त्या घरा सासणाच्या त्या राजा, सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा, सर्वां संगी देवाक हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव. सर्गा राजान सुख म्हाका मेळटले, देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले. सर्गा राजान सुख म्हाका मेळटले, देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले. हांव जेवतलो जेवान रुचीचे, हांव जेवतलो देवान रुचीचे, बापान तयार केला
मोगाचे बापान म्हाका तयार केले मोगाचे आवडतलो आनी वेतलो बापासशी हांव देखून या खरंच मान म्हणून हांव सांगना कित्याक म्हळ्यार या वेळा असो काळा असो आनी कोण पळय कितें करता फाटलाव करता ते अनुभव वाटते म्हणटा देवाचे उतर गालात घरां बरोवन सांपावल म्हणटा अवस्वर 4 ओळ दातो न्हयका काळ वेळ खरंच मासो काळ आनी काल आद्वंत असो काळ वेसो काळ रवसो काळ आनी मोडसो काळ आनी जिवसो काळ जल्मसो काळ म्हणटल्यांक कितें बरयलां आयका दिसांचो आनी म्हयन्यांचो दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात परतन वाच म्हजें उतार न्ही सांपावलान गालात घरां बरोबर दिल्लें उतार आवस्व 4 ओळ 10 आतां आयका दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात देखून ते बाबा हरिक्सनान सुरीची शिकवण दिताना हांवें आमकां सांगलें म्हज्या मना सांगडो एकलो देवान फाव केला म्हणून सरस्प्रा देवान दाविदा सांगलें न्ही म्हज्या मना सांगडो म्हणून त्याच दिसाची पयली शिकवण आसतना म्हज्या उपरांत म्हज्या मना सांगडो एकलो देवान उबो केला तेदा तुमकां समजाचें हें येवजन म्हजें न्ही हें येवजन ताचें घणघणी ताळो तुमकां आयकतना थोड्यो शिकवण्यो तुमकां आयकतना तुमकां धरनालता जाल्यार देव कित्याक जेरेमिया तसल्यांक विसता हालोवंकच धरना हालोवंकच म्हळ्यार हेजो हालयल्या पूण ती पावना न्ही भुंयकंप येतात थंय मागीर रिडींग दितात न्ही 7.8 म्हणून तांतूय हालो ना तेंतूय हालना नाटल्यार मागीर 8.5 दिजेत तांतूय हालना मागीर 10 पॉयंट जालें तें 10 परफेक्ट मागीर वयर आसलें 15 आसलें वयर जीव आसतना सकाळी सिमिस्त्र ना जाल्यार भाव भयणीनो देखून तांकां देवाचे उतर सांगता आपूण नीता धरता आपूण रिता धरता आपूण रिवाजो पाळटा म्हणटल्यांक आतां फाटी वसांनी मुखार वास तूं आमचो उपास आमी उपास करता पळयाल म्हजी उतार न्ही आमी उपास करता तो तुमी पळयना जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो तूं आमच्या प्राजिताची प्राजीत करता दंपरार पडोवन दंपरां धाडून प्राजीत करता तूं पळयना जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें पळया तुमी उपास करतात उपास करतात वय तुमचो धंदो तुमी चलयतात सांगलें तंदो खाली धंदो चालू तंदो खाली धंदो देवाचे उतर सांगता तुमी तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात संबंध देवाक जाय तुजो आनी म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन तुका तुजो आनी म्हजो संबंद पेल्या कडेन ताका मानवंस ताका मेसवंस आचार आनी विचार हें पळय मनशान केल्ले रिती रिवाज कायदे कानून हें करून नजो तें करून नजो म्हणून मागीर आयको मेळटलें मस्त आसा आज वेळ पावचो ना आयता लंबायक आसा धंदोत तुमी चलयतात तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडें क्रिस्ताची म्हणल्या उपरांत तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें कसलें झगडें आसूं नजो इवन वाद विवाद आसूं नजो तर्क आसूं नजो हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तिमोथी पयल्या 2ऱ्या पत्रांत आनी हांव स्वर 2 वळू 23-25 ऐका 2 Timothy chapter 2 verse 23 to 25 सांपावल तिमोथी कितें सांगता ऐका अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय अर्थ आनी सार नातलेली तर्कां सुकय आनी कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय आज व्हडले भावान उल्लेख केलो जानवाय मुखार दवरतात ग्रेस्काय मुखार दवरतात पदवी मुखार दवरतात राजवडकी मुखार दवरतात म्हाका हाची वळख आसा ताची वळख आसा पूण हांकां तांकां मुखार दवरतात हे फकत झगडी सडयतात सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये आनी हांगा वडोल कितें वाचलें तुमी मुठी मारतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात आनी पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडी करतात आनी दया नासता भाव भयणी तूं क्रिस्ताचो वयस जाल्यार कोणा कडेन तुजी लढाई आसूं तर्क आसूं वाद विवाद आसूं वय तें वय न्हय तें न्हय
माथ्यावर वांजेला वसर 5 वेळ 30 आणि 7 कितें म्हणटा उरले सकट सैतानात येता सैतान करयता म्हणटा देवाचें उतर मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जायजय वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत कितेंय आसल्यार ते देवसारात तावन येता देवसारात तावन येता तुमच्या घरांनी लढाय झगडे तुमचो संबंध तुटयता देवसार देखून आत्म्याचे खान तुम्ही खाता जाल्यार आत्म तुमकां एकवट येता इफिशियन्स चॅप्टर 4:3 कुडीचें खान खावन खावन कुडीक दादोशी करन कुडीच्या पियोन्या वरवीं झगडीं जाता लढाय जाता आज खाणा वरवीं लढाय जाता हें बरें ना तें बरें ना हें उणें आसा तें उणें आसा मीठ सट जालां हें मिरसांग सट जालें आनी घालें आमचें जालां तिक्षण जालां बेल्ट जालां हें पुरो आमच्या दोळे आमकां क्लियर आसा पूण आत्मो म्हणजे वेल्स जाला आत्मो हें जाला आत्म्याचें कॅन्सर कोणाक कितें दिसना आत्म्यांतल्यो किडनी गेल्यात कोणाक कळना न्ही वास वास पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात एकामेकांतय समाधानान जिवन देखून सांगलें आत्म्याचें खाण आमी सड आनी सड खातां तर आमकां एकवटायता कुडीचें खाण आमी सड आनी सड खावंक कुशी व्हरता तर आमकां दुस्पाटायता मात्र न्ही झगडें उपजशें करता जाकोबाचे जाकोबा स्वभाव कोण एसा वय मग तांचे मदें संबंध कसो तुटलो कित्या वरवीं तुटलो खाना वरवीं तुटलो पूण आत्मीक खाण आमी खावन आसां तर त्या एकवटांत आमी आसां तर कुडीचें कितें आसूं दी आज बरें आसा जावं पुरो आज बाबा आमच्या विल्फ्रेडान आनी कुटुंबाच्यानी आज स्पॉन्सर केला आज बरें आसा वय मग फाल्यां कोणी स्पॉन्सर करूं ना आमकां आमच्या कुडीक दादोशी करिना जाल्यार म्हळ्यार रुचीचें आमच्या कुडीक भलायकी दिवचें आसतलें पेज आनी चटणींगी पेज आनी नुस्तेंगी पेज आनी लोणचेंगी वय की न्ही पूण आमकां सट दादोशी करता तें जेवण गी हें जेवण तुमी इतल्या पयस जावन येता तर तें जेवण जेवंक गी हें जेवण दिवंक तें जेवण तुमी कडसूनच्या पयशांनी तुमी 10 वांट्यांनी सट जेवयेत पूण हें जेवण दिवंक जाता मेळटा तुमी कडसूनच्या आतां ही तेका जाणां हांव US येतावन अमेरिकांतून आयल्यांत आनी तांचे सयरी हांगा होन्नावरतावन आनी एक 8 जाणां आयल्यांत आनी आज थोडीं येवचीं आसात कुडीच्या खाणा खातीर तांणी ती आयिल्लीं जाल्यार तांणी खर्चिल्ल्या पयशांनी तांकां 5 स्टार हॉटेलांत बसून खाणां खावयेत खंयच्या खाणा खातीर आयल्यांत ह्या आत्मीक खाणाक आमी खावंक आशेतना आमकां पयशे लेखाक येनात आत्मीक धादोस काय आमकां जोडूंक आशा आसतना पयशे आमच्या लेखाक येनात कितले पयस म्हणलें आमच्या लेखाक येना तो बाबा आतां तुमी जाणात न्हू विनय अरे एका सोनवारा कळनासतना कुमटांतून येता मग कुंटून कुंटून येता न्ही कुमटांतून कुंटून कुंटून येता न्ही कशें येता धावून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया धावून येया रे वेगीस येया जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक कुंटून कुंटून येता कसो येता अशें बागील लुटून येता की म्हाका थंय बसयल्या थोडे फावटी बागील म्हाका आपटाता ताका कळना भितर येता न्ही देखून मुखार वच झगडीं कित्याक आज तुमी करतात आज करतात तसल्या उपासा वरवीं त्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरकार पावोवंक तुमच्यान जावचें हें सारकें मतीन कन्सेया ओ उपास हें प्राची ही दोंडनी मास खावना आनी करून केल्ले पोरे निचे तुका सर्गाक तुमचो ताळो वचून पावना खंय हे मनशांनी केल्ले कायदे मनशांनी केल्ले कायदे आमी वचता न्ही मार्काच्या वांजेलांत वचोर 8 आनी 7 गी वय अवस्वर 8 आनी 7 तावन गी मुखार ऐका देवान दिल्लो उपादेश तुम्ही सोंड सोडला आणि मनशान केल्ल्यो रिवाजो तुम्ही पाळतात उपरांत मुंदरून तो म्हणालो वय तुमच्या रीती रिवाजांचे संप्रदाय पाळचे खातीर तुमच्यो रीती रिवाजो आनी संप्रदाय पाळचे खातीर देवाची उपादेश हिकमतेन तुम्ही बगलेन दवरतात देवाचे उपादेश हिकमतेन तुम्ही बगलेन दवरतात देखून जेन्ना म्हाका ही सतां उगड्या भितर 30 वर्सां खंयचेच बायलें आचरण हांव करिना कोणाचो वत्ताड आसूं न्ही कोणाचो बलात्कार आसूं हांव तकले बगयना ह्या देवाच्या उतराक हांव तकली बागयता आत्म्याचें खाण जोडूंक कशी व्हरता कुडीचें खाण कितें आसूं न्ही
मग कितें वाचलें तुवें फाटीं पहिल्या वाचपाक? तुम्ही उपास करताना एका चिव्या भाशेन तकली बागयता. वय दाखोवच्या खातीर. आज ही पोरां कितें आसा न्ही गी, ह्यो पुरश्यां आनी काले व्हडलो पुरा हातांत पॅना दाखोवच्या खातीर. तस वेळ दिंबेर पड हात उबार मागीर बरें ला न्ही वाचून काड. माते वस वंजेला वसवर 6 वळ 5 तावन तूं मागणें करताना कोंब वजायनाका म्हणटा देवाचे वतार 5 तावन 8 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 5 to 8. तुम्ही मागताना कपट्यासारखी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोंक तांकां चड खुशी. पळयचे म्हणून थोडे पळयचे म्हणून तिका वडल्यान म्हणटात आनी कोणी पळयना जाल्यार कुट्टून म्हणटात. मागीर वकाले मंत्रां घालता म्हणून ते कुट्टितात तांकां आयकायचें न्ही. नाल्यार कोणी दोळे दाखोवन अशें म्हणयो गळयतात बोकड्यान बिट्यो गळयल्या बरी. तुमी आसतात बाबेन आनी खण्ण काडट आनी सांगचे पायटी इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी. यो पायटी इज नॉट स्पिरिच्युएलिटी. तुजें आत्मीक बळ आसा पळय ते बायल्या तुज्या काले म्हणटात कपाटपणांत तुवें तें दाखोवंक जायना. आत्मीक बळ तुवें दाखोवची गरजच ना. त्या वेळा प्रमाणे संदर्भा प्रमाणे गरजा प्रमाणे तें बळ कितें जाता कार्याग्रत जाता. देखून हें देवाचें कितलें सत पळयात. हेरांक दाखोवच्या खातीर तें करिनाकात. खरें सांग तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळो. तशें हेरांच्या दोळ्यांक माती घालच्या खातीर हें करतात जाल्यार तांचो प्रतिफळ तांकां येदोळस मेळोन जाला. पूण तूं मागताना तुज्या गुपित कुडा भितर दारदाम आनी थंय गुपित आसा तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. आज कितलीं जाणां तुमकां तुमी सर तुमी गुटान कितले मागणे करनासात. ह्या सगळ्यांक कळच्या बरी आयकोवच्या बरी दारां जनाला उक्तीन दवर न्हू बापाचे आनी पुताचे आनी वयतात बेचे म्हणून भोवमान म्हणटात. कोण तर वडल्यान म्हणटात हांचे सुरू जालें म्हणून. पूण गुटान म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार. त्याच अवस्वरांत अवस्वर 6 वळी 1 वास. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 1. तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो देखून तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारी नाशे सत्राय घेया. म्हजे उतार न्ही. कित्याक भाव भयण सबारपुटी आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास भक्त आमी मनशां खातीर कितें वगडायला. मनशाक लेखाक धरिनाकात भाव भयणीनो. ते तुमचे लेख विचारनात. कोण तुजे म्हणजे आमचे लेख विचारता. तूं मागण्या करताय गी कशें करताय तुका भावार्थ आसा गी बरोसो आसा गी पतीन आसा विश्वास आसा कोण तुका विचारता. मनशान विचारल्यार कांय फायदो ना. तांणी तुजो विचार कर न्ही कांय तांकां बरें जायना तुकाय बरें जायना. कोणाक लेख कोणाक. देखून आतां फाटी आनी वास गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडटात. नेंगी आज उडयली भावान सांगलें नेंगी लोटलें की हांवें मस्त व्हिडियो पळयल्यात. जाय जाल्यार लोटतात वचून दुसऱ्यांच्या आंगार पडतात तांचे पांय मोडतात. आसतात तुमी भाव भयण वेगीन दोळे उक्ते जावचे आसात सगळ्या संवसारांत. पळयात तुमी असलें पुराय रावतलें वेगीच रावतलें आनी खरी भक्ती वेगीच संवसारार उपजातली. सदां काळ उरची भक्ती. तूं एकलो आसल्यार ती भक्त तुका धैर्य दिता बळ दिता आदार दिता सांबाळटा. हें पुराय बेगीन नपन जातलें. आतां ह्या 40 दिसांनी इल्लें सट दिसतलें वळो. ह्या 40 दिसांनी वळो तुमकां दिसतलो. मागीर त्या जाग्यार जर म्हणलें आसचें ना. पूण ह्या जाग्यार वर्साचे 12 म्हयने 360 आनी 5 ह्या फेब्रुवारी 29 आयल्यार 60 आनी 6 दिसी वळतली.
कशी वालतली सर्गेच्या राजाच्या कृपेज रे देवोन ये बेगेस्तो मोगाज रे सर्गेच्या राजाच्या कृपेज रे देवोन ये बेगे येऊन ससा वाळून ससाने वाळून तसतली. आज बस सोडताना आमची मेरी बायानी तिचो पोती आयला आनी 3 दिसां पयल्यान तिणें म्हाका फोन केलो 12 वर्सां उपरांत आनी सांगलें बाय येया तुमी आनी तांणी जिंटलें आनी की आमी ट्रिनिटी घरांत कुडांत आसा म्हणून थंय मागीर थंय गेलीं थंय वचून जिल्साच्या सुमान तांकां हांगा रिक्षार बसून धाडली. बस सोडतावन आयल्यां तितल्या पळय सुमार वर्सां पयलीं हांव गेल्लो. आतां उडास आसा आनी ताजे ती म्हाका उलयतना वय बाय म्हाका उडास आसा तुमी घेता हांवें मिरयाची वाल हाडली आनी ती ट्रिनिटी घरांत माडा म्हणत लायल्या ताजे उपरांत हर एक वर्सा आमी मिरी काडटा म्हणटा फादर बरो उडास आसा तुमकां. तितल्या पयस प्राय म्हणटा ती बिरमत पूण ही कुरपेची जर वाळोवंत आसा जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांच्या गुस्तारनी आनी कोणाच्या गुस्तारनी जिवचें क्रिस्ताच्या कुरपेचे तुमी जियेतल्यात न्ही कोणाच्या गुस्ताचेर. आज भाव भयण आमी कोणाच्या काने म्हणटात आंगार पडल्या बरी आसा जियेता. तो नासतना ती नासतना ती नासतना ही नासतना हें नासतना तें नासतना काम नासतना शिकप नासतना ताजो आजो साकार नासतना आदार नासतना पोरच्या आराधना वेळार जें कितें सांगलें भावान तुमकां उडास हाडलें हें सगळें एक दीस तुमकां कळटलें खंयचेंच हें उरचें ना उपकारा पडचें ना. पूण तुमी ताच्या हातान पडल्यात तर ताजो आदार आशिर्वाद तुमकां मेळ्ळा तर दुसऱ्यांची कोणाची गरज पडना तुमकां. मुखार आयका मुखार आयका असलो उपास असले प्राजीत असल्यो दंडवण्यो हे रितीन तुम्ही प्राजीत हे रितीन तुम्ही करचे आचारान मनशान सांगला म्हणून वडिलांनी सांगला म्हणून या संस्थांनी ते अर्यकल्याच्या माथ्यार घाला म्हणून करतात तर म्हाका पसंत म्हूण तुमी ताका पसंत ना तुमच्या वडिलांक पसंत आसो ते ह्या एका जाग्यार खंयची रूल रिती आसात गे सांगा म्हाका हें तें अशें तशें काल एक शिस्त एक पाळी जें म्हणटा आयल्या बरी कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांक देवाचें उतर आयकतल्यांक तुमी कदलां वडचें न्ही आवाज करचो न्ही उठोवन वयचें न्ही आनी कितें थिएटरान बसल्या बरी बसचें न्ही म्हणल्यार एक शिस्त आसा शिवाय दुसरें खंयचें आसात गे येता न्ही हें हाडा तें हाडा तवशीं हाडा काळींग हाडा बबलें हाडा म्हणून आसात गे. हे म्हाका पसंद म्हण तुमी चिंतात गे म्हणटा सरस्पर देव हांवें विचारलें न्ही म्हाका पसंद जावं पुरो तुमी हाडल्यार म्हाका पसंद ना सांगा तुमी म्हाका दिला नाका गे. पण सरस्पर म्हणटा हें सकड म्हाका पसंद म्हण तुमी म्हाका पसंद म्हण तुमी चिंतात असल्याक तुमी उपास आनी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणटा हांव जेविना हांव खायना हांव पियेना. आतां तें खरें आमचें न्ही हांवें तें देवाक मानवाना तितलेंच केल्यार पावना. हाज्या भायर आमी सोडीत करूंक आसा कितें करूंक आसा म्हाका तुमी पसंद म्हण चिंतात गे ना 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 हें म्हाका पसंद ना म्हणटा सरस्पर देव. आनी देखून हांव पसंद करता तो उपास हो. आतां आयका देवान तुजे तावन म्हजे तावन आशेंचो उपास कितें वो संवसारी उपास करून तुमी 40 दिसा उपरांत वापास जातात मात्र नापास जातात मात्र नापास जावन थोडे गळपास घेतात. पूण वो उपास केल्ल्यात वडो सांगलें जेरुजलेमांत केदीं पाटी जेरिकोक वचनात जेरुजलेमांत पाटी एमावसाक वचनात त्या जेरुजलेमाच्या वैभवांत ते सदां काळ रावतात. आमी पसंद करचो उपास वो अनितीच्यो अनित आदारची सोडा हें पळय खावचें जेवचें न्ही खावचें जेवचें मेळटाना खाया मेळनातल्या वेळार खाली रावा कांय जायना. उपास हे दाटे मोठे जाल्ले सरबेन बदले उपास करतात की ना ताका अर्थ आसा सांगा ते कित्याक उपास करतात एकल्याचे वेट 150 kg जाल्ले खंय ताणें 70 kg काडला खंय म्हळ्यार कितले ताणें उणें केलें 80 kg उणें केलें खंय दुखो ओरगी म्हणून बसया तुमकां कळून येता आदनान सामी म्हणून सिंगर ताजे पुराय कातन काडिल्ले न्ही पुराय काले कातन काडले पुराय सोरोबू मास पायाचे आनी खंय खंय पुराय काडूंक जाता पुराय काडून हो सोल्लो ताका मागीर
ते पळय कुडीक संबंध कुडीच्यो दंडवण्यांनी तुका आत्मीक पोशण आत्मीक खाण आत्मीक दादोस काय कितें जोड दिता तें सोडचे खातीर कितें तुका आड रावलां तुजें खाण आड रावलां तुजें पिवन आड रावलां तुजें नेसन आड रावलां तुजें मोबायल आड रावलां तुजी टीव्ही आड रावल्या तुजें सिनेमा आड रावल्या तुजें क्रिकेट आड रावलां तुजी इश्टागात आड रावल्या ही आत्मीक पोशण जोडचे खातीर कितें तुका आड रावलां हें आत्मीक खाण तुवें खावच्या खातीर आत्मीक पोशण तुवें सोडच्या खातीर कितें तुका ह्या म्हाका आमकां आड रावलां तें तुमी पयस करा जावं परत जायत्यांक काना खातीर ते थोडे जियेतात जेजू फाटल्यान कितें येतालो लोक लुकास जोन्स वंजेला वचोर 6 आनी 20 आनी 57 कित्याक जेजू फाटल्यान वतालो लोक नास जाता तसल्या खाना खातीर तुम्ही वावुरचे न्हय म्हणटा देवाचे उतार पगार वावुरात तुम्ही सासनीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर सासनीक जिणेक सर्गीच्या राजांत जिवच्या खातीर त्या खाणा खातीर तुमी वावुरा हे खाण मनशापूत तुमकां दितलो आनी खंयचें खाण तें सौम्य भुखेर आमी आयल तुझे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सौम्य आमकां देसा सौम्य भुखेन आमी आयल्या तुझे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सौम्य आमकां यात्रिकामी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय यात्रिकामी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखो खंयच्या खाना खातीर 28 वास तवळ न्ही 6 खाना खातीर तुमी वावुरचे न्ही पगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळटा तसल्या खाना खातीर हे खाण मनशापूत तुमकां दितलो देखून तूं ह्या साळी जसां जायते कडेन रेतीरो जाता जायते जाणी येवन देवाचें परगट करतात इल्लें खाण पळय हें कुंगडां घाल्ल्या बरी घालून येतात पुरोगी सांगा आत्म्याचें खाण काली एका दिसा 3 दिसा 5 दिसांक गे सांगा ससनाक बाळटा कुडकी कोत्मो कुडीच्या हाका बोलायके खातीर कुडीची भूक थांबोवच्या खातीर दिसाक जायते बुटी आमी खाण खाता ससनाक बाळचो आत्मो सांबाळच्या खातीर खंयी वर्सांत 1 दीस खंयी वर्सांत 3 दीस खंयी वर्सांत 5 दीस पुरोगी इल्लें चिंतन पळया म्हजे उतार न्ही जेजूचे उतार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळटा तसल्या खाना खातीर आनी हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो देखून सांगलें आत्म्याचें खाण आत्मीक पोशण इसायाच्या बुकांत वचून 50 आनी 5 वळी 1 तावन 3 एक आपोवणें दिता इजाय मारी पात सरस्पर देव येया दादोशी जाया खाया पयशे दिनासतना वय उक्तेंगे विकतेंगे या तुम्ही तान लागले तर उदकाशी तुमचे कडे खंयचें उदक समार्याच्या स्त्रेक खंयचें उदक जेजून बसयलें जिविताची जर जाणें बसयली या उदकाशी जिविताच्या जरी सरशी येया तुमचे कडे दुडू ना तरी येया सांगला न्ही वस्त तरी कोणाक दुडू ना जाली येया उतार आयकूंक 5 दीस ह्या शुक्राचें शनवाराचें कोणाक येवंक म्हणून आमी जायत्यांक आमी तुमी थोडी मागीर दुसऱ्यांची दुखी आसा देखून तो इल्ली भिरांती दिसता कोणा शुक्राच्या सणाच्या 2 दिसांक येवंक जाता पूण ते कुलीचें काम करतात येवंक तांकां बसचो खर्च ना तसल्यांकी आमी सांगलां खाली तिथान तुमकां बूक आसा जाल्यार तुमी सांगा खंयच्यान तुमकां येवंक ती वेवस्था आमी 12 बसां कारां धाडूंक जायना जाल्यार तुमकां बसार येवन सवेचो खर्च खंडीत दिता आमी जायत्यांक दिवनूच आसा पूण थोड्यांक हालीं म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यान येतात हालीं ते व्हरून येतात मागीर सगळो म्हयनो दिसनात ते मागीर करिनाकात ते म्हाकाय बरें दिसना देवा की मानवाना
तुमकां सगळे म्हयनोभर अरे का शुक्रारा या शनिवारा या हप्त्यांत एक दीस तरी येयचे म्हणून तुमच्या गरजांत ते दिल्ले त्यात खातीर वापरा. तेदा तुमकां बेसांव आसता नाल्यार तुमी आसल्या बरी पिडेस्त जावन आसल्या बरी कुरवून आसल्या बरी तस्कत जावन आसल्या बरी कश्टांत कंतीन ते बेजारांत उरतात. हांवें सांगचें न्ही स्वामी तुवें म्हाका वाटूक ते केल्या तुवें म्हाका आदारी दिलाय देखून ये हांवें त्या खातीर वापरल्या वेळार तुजें सशें आयल्या वेळार म्हाका खंडीत जावन बरी भलायकी दिता गे ना जेजू दिना गे शांती दिता गे समाधान दिना गे शांती दिता जेजू म्हणून. देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा. देव देता शांती तुका जेजू देता शांती पवित्र आत्मा शांती देता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा गी ना एका घडयेक गी जेजून तुमची शांती एका घडयेक गी. हरी एक घडी सदां काळ तुजे सगळें आसच्याक रावच्याक आनी तुका चलोवच्याक सांबाळच्याक. आतां फाटी हांव वाचून काड आयजा मुखार वाच. दुडू नासता विकते दुडू नासता विकते घेया आणि खाया आणि खाया येया फारीक करी नासता फारीक करी नासतना दाखा सोरो आणि दूध विकते घेया. दाखा सोरो म्हळ्यार तूं वायन शॉपाक वचनाकात. म्होंवप्रासट दुदाप्रासट दाका रोस कितें म्हणटा ते आतांचे सोरो न्ही तुका आमाल सोडूंक दाका रोस तुज्या रक्तांत तुका उर्बा उमेद वाडोवच्या खातीर दाका रोस तो तुका सुटसुटीत करच्या खुशाल बरीत करच्याक तुका करच्या न्ही आमाल जावन तुका बेबदो करच्याक. दूद तुका आतांचे दुदांत सड खंयचे नाका जालो पिठो आसा या खंयचे उदक सड आसा दूद उणें आसा तें दूद तुका पौश्टीक हें दिता गे सगळें दिता गे. पुट्ट दूद हांव ल्हान आसतना आमच्या गोठान मस्त गोरवां आसली मयरी म्हणलें गाय आसली इतलें पापाचें खंय म्हाका सीदा वचून सीदा दूद खाण बरें नाटलें काय हांव तसोच दूद पियेतालो खंय. तुमी आसतात ल्हान बालशें आसतना आपुट्ट हांव तुका एक तें उदा की म्हाका काल माणको म्हणटाले आतां आपें नाकात माणक्या बरी फुटफुटीत ताल्लो खंय. म्हजी मांयची आतां भयण सरली ती म्हणटाली फुटफुटीत ताल्लो पूण आतां फुटफुटीत ना सुटसुटीत दूध पियोन न्ही या वायन पियोन न्ही पवित्र आत्म्याची जर पियोन सुटसुटीत. वाचले मुखार वाच. पोषण दिनात तुम्ही दुडू कित्याक करता त्या खाणाचेर जेवणाचेर कित्याक तुमी दुडू करशितात. तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात 17 म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. कितलो लोक जोड होगडायता मात न्ही पिडा मागोवन घेता. तुमीच जोडिल्ल्या पैशा वरवीं तुमकां जाय जाल्यार खावन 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 बोकोवन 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 बेबे माणके जावन त्याच खाणा वरवीं आज पिडा आयल्या त्याच पिड्या खातीर तुमी जोडिल्ली आस्ती तुमी ओगडायतात पयशे तुमी ओगडायतात. देखून आमच्या खाण्याचेर आमकां नियंत्रण हाजे पयलें सांगलां न्ही पोर एकलेर म्हाका म्हणटा फादर तुमी सांगलें न्ही त्या घट्ट धरलां फादर तुमी म्हाका सांगलें सुमार तेंपा पयलें तुमी आतां कितलें जेवता ताचे सुमार अर्दें जेवल्यार तुमकां पिडत तें ना म्हणलें हांव अर्देंत जेवता म्हणालें. तशें एकली गेली डाक्टरा हरशीं डाक्टरा म्हळें खाली 2 चपात्यो ती सारता जेवणा उपरांत गी जेवणा पयलें गी म्हणून दिसा 2 चपात्यो म्हणल्या कडेन ही डाक्टरा विचारता ती जेवणा पयलें गी जेवणा तशें करनाकात. नास जाता त्या खाणा खातीर वावर नाकात मात न्ही दादोशी करिना त्या खाणा खातीर कित्याक तुमची जोड तुमी ओगडायतात. 17 म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. बऱ्यांतलें बरें खाण तें जावन आसा देवाचें उतार आत्मीक खाण. ह्या खाणा वरवीं आमी कितें जाता सुटसुटीत जाता. जितलें देवाचें उतर तुमी वाचतात नियाळ करतात आयकतात आनी जितलें देवाचें उतर तुमी पाळटात तितलें तुमी वैगी पळ्या निंगी पळ्या तितलें तुमी यंग जाता यंग म्हळ्यार तरणाटे जातात. तेजो अर्थ आयजाय 40:31 कितें म्हणटा गारुडाचें त्राण तुमकां येता मात्र न्ही कशें तुमी जातात पळया तुमचें सगळ्यांतूं इतलें सुटसुटीत जावन तुमी कितें करूंक शकतात. आयजाय 40:31
पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्या हा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरचो म्हळ्यार ताच्या उतरांक आयकून सत मानून त्या उतरांचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें नव्यान बळ मेळटलें आनी गारुडा परी तांकां पाकाटे फुटतले ती धांवतली पूण थकची नात ती चलतली पूण दमची नात ती धांवतली थकची नात ती चलतली दमची नात कोणाक परतन वाच इल्ली भितर वचून पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें गारुडा परी तांकां फाकाटे फुटतले गारुड पळयल्या तुमी गारुड म्हळ्यार इगल म्हणटात गारुड म्हळ्यार इगल गारुडाचें त्राण पळयल्या तुमी अशें वचून माटल्यो त्यो इतल्यो ताज्या दोळ्यांची ताजी कितले शार्प कितल्या मैलांत तावनी ताका दिसता तितले शार्प ताजी आयसायट मात्र न्ही गारुड केदाळे मोडावनी वयर वाऱ्यावनी वयर उबोवन मोडां वयर वचून रावता खंय म्हळ्यार तितली कित्याक ताज्या उपरांत खाली पाकाटे सोडून तो आरामसे गारुडाचें त्राण तुमकां मेळटलें ती धांवतली पूण थकची ना हांगा तुमकां इल्लें धांवडेलें जाता मागीर तुमी सकाळ सांज म्हजो काम करतले तुमी थकची नात कितल्या जाणांनी सांगलां म्हाका हांगा ह्या त्या काळांत हांव न्हू हांगा मागण्याक येतले आनी कितल्या जाणां कितलें काम करता पूण म्हाका ताका वाटत ना पोर्रासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मो करपा देता सेवा करताना पोर्रासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मो करपा देता सेवा करताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका केदा घरा वचून ती ओळ पट्ट्यान वाचा तुमी आयजाय 40:31 आयजाय 40:31 तीन फावटी सांगले उडा आसा उरता गी नाल्यार म्हाका फोन करा मेसेज करता ती धांवतली थकची नात ती चलतली पूण दमची नात आतां फाटी तुजो कोण आहे न्ही जुवांचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया कितें करीसे कोणा बांदून घाला सोडया म्हळ्यार कुंकडांक दुकरांक आनी घाले जुन्या माजरांक न्ही कोणाक तुमी बांदून दवरलां तुमच्या रागान हग्यान मोसरान जिद्दान पारीकपणान ना बोगसण्यान कोणाक तुमी धरून दवरलां उठबोस केला कोणाक तुमी धडसितात कश्ट दितात समाजांत कितें सकट जाता तुमी पळयलां काल एक न्यूज वाचून आसलो खंय 27 मिनिटांक एक आमच्या इंडियांत 27 मिनिटांक एक अत्याचार जाता 27 मिनिटांक एक एका स्त्रियेचो हय अत्याचार जाता एवरी 27 मिनिट्स आनी कितल्यो चोरी जातात कितले लढाई कितले झगडी कितले उठबस जाता कितले मर्डर जातात आमी हांगा बरें करून एसी हॉलान बसून देवाचें उतर आयकूना पूण संवसारांत ह्या घडयेक कितें कितें कितले चित्रहिंसे कितले मारपीट मात न्ही कितल्यो खुन्यो कितले जीवघात कितले अत्याचार कितले निरापराधी जैलांत कश्ट जातात कितलीं जाणां भुरगीं ह्या नश्ट्यांच्या दुश्ट्यांच्या आनी कितें म्हणटात खटर मनशांच्या हातांत कश्ट जातात केदार तुमच्या मतीक आयलां देखून ते भांज जुवाचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया दुख दोंगोसा नाकात कोणाक आतां आमचे अनवर्थान आयल्यात ते दोगांय हांवें सांगलें माय आनी सून म्हणून काल तांची दोगांयची नांवां एकच संतान म्हणून संतान म्हणून आपयतना कोण वेता गी म्हण विचारलें तशें आपयनात म्हाका माय म्हणटात म्हणून म्हळ्यार अर्थ आसा माय म्हणल्यार कितें आसा मोगा सांगिना बाबा म्हणटाना मोगा सांगिना नांगे माय म्हणटाना मोग नांगे तेंचो सासू माय आनी सुनेक आनी तांच्या मदें मोगूच ना जाल्यार उठ गो बस गो एक गो वस गो मागीर डे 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 सुरू जाता
देखून कसले दग्ध सोसतेल्यांक सुटका दिया. हर एक जू मोडून उडया. हर एका तरेचे जू म्हळ्यार कितें वचचें भर भारा भारा हरची एका तरेची देखून जेजू ते आयला उपरांत तुमकां जडाय म्हणली बघून जावन दी मोनांत जावन दी काळजांत जावन दी कुडींत जावन दी चिंतनांत जावन दी उतरांत जावन दी बोगनांत जावन दी तुमच्या कामांत करण्यांत जडाय म्हणली भिरांत म्हणली कसलीच जड आहे तुमचे ते आसनूच तितले पर्यंत फ्री सुटका म्हळ्यार ती तशें बोगाजे देखून गरुडाचें त्राण म्हळ्यार तितलो वयर वचून कश्टांचेर ताणें जैत व्हरून वयर वचून आरामसे वारें दोशीना मोडाय दोशीनात गडगडोय दोशीना जगलांनी दोशीना. काल पर सेलुनांत बसून आसतना तो इस्लामा म्हळ्यार मुस्लिमाचो भुरगो कटिंग करता करतना कठिन आए ऐसा वैसा ऐसा म्हणटा सांगलें तूफान आएगा रे भाई उसको पकड़ के मत रखो जाने दो म्हणे. तो म्हाका पळयता तूफान आएगा आंधी आएगी उसको पकड़ के मत रखो तू पकड़ेगा तो उसके साथ ही रहेगा उसको जाने दो बाद में तू आराम करो म्हणे ताका. थोडे बटे अवकाश मेळटना केलशा की तुवें देर दिजे पडटा हे बरें उडासा काडा आनी केदाळा सोम्याच्या उडोर आयकल सरस्वतीच्या हातांत पडलेल्या ह्या सरस्वतीचेर विश्वास दवरतल्याक सरस्वतीचे उतार स्विकार केल्ल्याक कोणाय की नाही जेरून सांगलें देखून आसता न्हू गरुडा बरी उपता म्हणा नाकात जेरीन सांगलें हांव गरुडा बरी उपता गरुडा कात्या बरी पडटाय मागीर ताणे कोणी म्हज्या धन्यान पाटी आनी वास मुखार तेत ना फांत्या परी तुम सोसवाड पळ्या आतां हाजो अर्थ कितें परतून थंय तावन वास म्हाका हांवें पसंत करचो उपास वो थंय तावन इल्लें वासून काड कित्याक सांगलां अनितीच्यो सांकली मोडल्यार जुवाचे बांद सोडयल्यार दग्ध सोसतेल्यांक सुटका दिल्यार हर एक जू मोडून हर एकाचें जू वजें भार काडल्यार बुकेल्यांक तुमचो बुकेल्ल्या सवय उपास करची गरज ना बदलाक त्याग कर तूं बी जेवणाल्या वण्णी बुकेल्ली जायती आसात बुकेल्ल्या सवय तुजो उंडो वांटून घे. कितलीं जाणां घरदार आसतना आसात जावं पुरो तुका घर मेळटा सर राव बाबा आमच्या घरा म्हणून घरदार नातलेल्यांक बिडार दियात. विणग्यांक पांघरूंक कितलो लोक विणगो आसा तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन जायतें आसा पांघरूंक दियात. आनी तुमच्या संबंध साडी नाका हें गरजेचें. आज 8 नेट करणं गोबर घालणं माथ्यार आनी पुराय कितें करज म्हणून मास काय नासतना मासां खाताय सोरो पियेनाय वीख पियेताय द्वेष पियेताय राग पियेताय क्रोध पियेताय मोसोर पियेताय मोसोर अल्ला मोसोरू मोसोर कुडियदी तर हें नागुदिಲ್ಲ मोसोर कुडिदारे समजायचे मामीन हें सकड संबंध तुटयता. तुजो राग संबंध तुटयता तुजो द्वेष संबंध तुटयता तुजो क्रोध संबंध तुटयता तुजी कितें एक फोट संबंध तुटयता तुजी एक कितें म्हणटात खोटी आशा संबंध तुटयता. जें कितें तुका देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुजो संबंध तुटयता तें पयस कर. जावं पुरो चिंतना रुपार बगना रुपार उतरा रुपार करण्या रुपार दिश्टी रुपार आयकल्ल्या वरी या कोणा सांगता गेल्ल्या वरी खंय वचून बसयल्ल्या वरी कोणा सांगता बसून केल्ल्या वरी पियेल्ल्या वरी देखून आज जायतें तुवें आमी देवाक मानवचें करूंक आसा न्ही मनशांक मानवचें. तुजो संबंध सरको करून गेल्यार कितें जाता तेत ना फांत्या परी तुम सोसवाड परसळटलो. कित्याक तुमच्या तोंडार परसळना म्हाका इंत व्हडलें सवाल. संबंध बरो आसतना कशें आसता आवय बापाय मदें भुरग्यां मदें संबंध बरो आसतना आवय बापायच्या तोंडारी भुरग्यांच्या तोंडारी दोगांयचो संबंध तुटल्यार सांगा देखून तुजो आमचो संबंध सारको आसा जाल्यार तुमच्या तोंडार परजळ आसा. आनी कसलो परजळ फांत्या परी तुम सोसवाड फांत्या म्हळ्यार कितें तुमी आतां 12 वरां भायर वतांत रावल्यार फोटो काडूंक जाताय कित्याक काडूंक जायना
वत म्हणून तुमच्या तोंडार परजळ ना, तुमच्या तोंडार उजो मात दिसता. तिकडे बरो नितळ फोटो येत जाल्यार केदाळ काडी राती राती दोळ्यान पण काडल्या बरो. पंत्यार देखून तो स्टुडियोंत आनी त्यो कित्याक लायटाच्या हाका पोंदा त्यो सत्र्यो कितें धरतात, तो लायट फिल्टर करून तुज्या तोंडार कितलो तुवें पर्स जळ जोडची, त्या पर्स जळा खातीर मात्र जावन दी स्टुडियोंत जावन दी खंयचें शुटींग जाताना हांगा ते बरें सत्र्यो नाका, आमकां स्टुडियो नाका. तो पर्स जळ तुज्या तोंडार येयचे जाल्यार कितें करचें, तुजो संबंद देवा कडेन, तुजो संबंद पेल्या कडेन सारको जायचे. मागीर ब्युटी पार्लराक वयची गरज ना, पूण येताना तोंडून या. त्या बरी तुमचो पर्स जळटलो, कितें उजवाड पर्स जळटलो आनी तुमचे गाय बेगीच आज कित्याक पिडेस्त आमी, कित्याक पिडेस्त, संबंध तुटला देखून पिडेस्त. तुजो संबंध देवा कडेन, तुजो संबंध पेल्या कडेन सारको जाताना देव आपशें तुजी पिडाक गुण करता. जायते बरें सांगलां, आस्पत्रेच्या वयले वस्ते रितीर करा, देवा कडेन तुमचो संबंध सारको करा, पेल्या कडेन तुमचो संबंध सारको करा. आस्पत्रेन त्या कापाट्यांच्या तुमकां लुटच्या डॉक्टरांच्या हातान पडची गरज ना. कितले पुढे सांगलां तुमकां, बरी एक रितीर करा, वस्ते रितीर करा. 5 दिसांनीच कांय कस नासतना बसयल्या कडेन तुमकां सुये तोपिनात, तांकां कोणी कांय करनात. या तुमचे MRI काडिनात, तुमकां खंय भितर घाल भायर ओडिनात, या तुमकां राखोवंक करिनात. धर्मार्थ उचित म्हणटा देवाचे उतार, आनी धादोशी जाय म्हणटा. तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. आनी नाजाल्यार हांवें सांगलां हांगा, कोणाचो संबंध देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुटला, खंयच्याय हॉस्पिटलां येयचे थंय बरला येयचे तूं वसाचे तुवें. ಒಮೆಗಾ ಓ ಮಗ ಇಡಬಲ್ಲ ಮಗ ಒಂದು ಒಮೆಗಾ ಬಣ್ಣ ಒಂದು ಲಾಸ್ಟ್ ಇಡೆ ಬತ್ತಂಡ ಪಿರಪರ್ ಇಜ್ಜಿ ಮಗ. आता ते नाव ओमेगा म्हणजे नाही म्हळ्यार ताणी बरयलो ओमेगा म्हळ्यार हांगा येयल्या मातूं बरो जातलो म्हणून. ओमेगा म्हळ्यार अर्थ तो येजे म्हळ्यार जावं परत इंग्लिशान ते येजे, पूण तुका आनी कोंकणी येतले येजे म्हळ्यार थंय आयल्यार तूं बरो जातलो म्हणून. पण हांगा देवाची उतर सांगता तुजो संबंध सारको जायचे. एने पळया न्ही नाप्पा आमची पळया म्हाका न्ही ते नांव ते. पण हांव तुमकां सांगता संबंध सारको जाल्यार आतां कोणे आस्पत्रेक वचायचे, पीड आसता न्ही मात आस्पत्रे पिडानातले आस्पत्रे वचची गरज आसा. नर्सां येतात की ना काम करून, डाक्टर येतात की ना ते पयशे करूंक, आमी वेचे पयशे वगडोवंक. पीड आसता न्ही आस्पत्रेक वेचें आसलेलो दुडू वगडावंक, नर्सांनी आनी डॉक्टरांनी आस्पत्रेक वेचें तुमचो दुडू लुटूंक. दोगांक पळया न्ही, एकल्याक लुकसाण आनी एकल्या फायदो. देखून तुमची पिडा वेगळी, तुमचे गाय वेगळीच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर येयचे तर तुमचे नितीवंतपण मुखल्यान असायचे. ओडोला आमी आयकले मू लोक कितें चिंता आपूण निती, ती वळ वास न्ही तांतूं आवस्वर 50 दुसरी वळ वास आपण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचे दमशास्त्र सांडूक ना म्हणले भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हज्यो वाटो वळखूंक कत्रिकतात. पूण तें देवाक मानवना म्हण आमकां कळ्ळें. ती नीत न्ही देवान. आतां कितें म्हणलें, आतां कितें वाचलें, तुमचें नितीवंतपण, खरें नितीवंतपण, देवाक मानवचें नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची आनी त्या दाळा खरेंच तूं देवाक मानवालाय तर सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. देखून सांता सांतिनेच्या फोट्याच्या भोंवतणी हॅलो आसा. आतां म्हज्या फाटल्यान जेजूचे पिंतूर आसा न्ही, जेजूच्या तकले भोंवतणी कितें पळयता तुमी, एक अल्टो उजवाड पळयता पूण ताका हॅलो म्हणटात. कितें म्हणटात हॅलो म्हळ्यार सरस्परसो परजळ तुज्या फाटल्यान येतलो म्हळ्यार अर्थ तो. सरस्परसो परजळ तुजेर आसतलो. तुमी पळयलां तुमी स्टुडियोंत तुजो परजळ सोडोवच्या खातीर तुका तोंडार घालना ते फाटल्यान घालता. तुजे केसी कशे बरे पळोवना तुमी. फोटोग्राफी केल्ल्यांक गोत्ता आसा, स्टुडियोंत काम केल्ल्यांक गोत्ता आसा हय मू.
आतां आमकां स्टुडियो नाका फोटोग्राफी नाका पूण सरस्वरसो परजळ तुजेर आसा तर तुजें नितीवंत पळोवन तुज्या मुखार पयलें वसाय सरस्वती महिमा तुज्या फाटल्यान येतली मुखार वास तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पोर तुमकां जाप ते दितलो जवळ केल्ले मागणे तुमचे सार्थक संबंध देवा कडेन संबंध आतां म्हजे कडेन तुमचो संबंध पाड जाल्यार तुमी येवन म्हजे कडेन दिसा लावन दिता न्हू गेट आवट म्हणटा वय मू पूण म्हजे कडेन तुमचो संबंध बरो आसा जाल्यार फादर म्हाका जायत आं वय की न्ही बरें कळ्ळें तुमकां कितलें बरें कळ्ळें तरी जेजू सवन तुजो संबंध तितलो मोगो आसा जाल्यार जेजू तुका तक्षण दिता की ना लज मर्याद नासतना दिता ताका लज ना मर्याद ना म्हणटा ती ना तूं संबंधाचेर वंदून आसा मुखार वाचून काड तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा पळया न्ही तुवें धांवन न्ही तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान येताना ताका मानवल्ली जिनी तुजी येताना तो धांवन येता तुमी ताका अवलोकन जेजू हांव हांगा आसा रे म्हणटा तो आयलो रे कोणाक तुमकां न्ही नितीवंतपण जोडलेल्यांक तूं उलो मारतना तो तुका आयकता आनी तो म्हणटा हांव हांगा आसा तुमी झू मोडून उडयशात जाल्यार परत्यान उडास करा परत्यान सांगता ताणें तुमकां आयकचें जाल्यार ताणें तुमी तुमच्या सारकें धांवन येयचें जाल्यार तुमी झू कसलें झू वडोवंक सांगलां रागाचें झू हग्याचें झू द्वेशाचें झू क्रोधाचें झू परीकपणाचें झू मोसराचें झू आनी स्वार्थाचें झू कसलें झू आज उपास करची हाजे तावन भाव भयणीनो जेवी नासतना उपास न्ही उपास करा तुमचे तो क्रोध आपले तो नाका म्हणून तो सोडा कशें तुमी जेवण सोडून कुशी वतात तो क्रोध सोडा राग सोडा हगें सोडा मोसर सोडा द्वेश सोडा आनी कोणा विशयी कितें वायट चिंता पास जाल्यार सोडा परीकपणाची बोगणां आसा जाल्यार सोडा दुस्मानकाय आसा जाल्यार ती सोडा तो उपास चड गरजेचो आतां आमचें आत्मीक पोशण जाताना भाव भयणीनो आमी जरसो तो संतोश देखून व्हडलें सांगलें त्या सोंसणेच्या जिविता खातीर कुडीक धमक पळया आनी आत्म्याक पोशण दिवंक पळया देखून आत्म्याचें पोशण जावचे खातीर कुडीक कितें पळय तूं कूड कितें तुका आत्म्याक धमून दवरता थंयसर तुका आत्मीक पोशण जोडूंक सोडिना कित्याक तूं फाल्यांच्या शिकवण्यान तुमकां कळटलें ताळण्या विशयान उलयतना ताळणें न्ही ताळणें गोरवांक तें ताळणें गोरवांक पूण आज आमकां हांवें उलयतना ताळणेंत आमकां जाय ताळणेंत पिवंक आमकां जाय दोलकें भरूंक आमकां जाय वय आनी एक साळी दिसा बाबा तो काल केलची म्हाका विचारता तुमी सगळो दीस उपास करतात गी उदकय पियेनात गी ताका शीज सागून सोडलें आमी आमचे काही उपास केले आपल्यान एक पटी करतात ते सोर्यां करतात दाखोवंक करतात तो विचारता ते शिंपी सयत गिळिनात खंय तो म्हणालो ते नाका आमकां तें बरें आमकां नाका आमकां जाय ताका मानवचें तेंचें कितें सांगलां ताणें परतून तुमचें जून तुमी मोडटात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार भुकेल्यांक तुमचो उंडो परतून उडासा करता भुकेल्यांक उंडो दिया आनी दुखेस्तांक बुजयशा काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो कोणाक धैर्य सांडलेल्यांक धैर्य दिया ऐश्वर्यांक सांगात दिया गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावा सांगला न्ही कोणी तुज्या सांगता असो एकलो तसो म्हाका तित तुमचो पांय भाव म्हळ्यार 1 मैल चलय म्हळ्यार 2 मैलाचे सांगता चला म्हणून न्हय कोणा वाट दाखोवंक आसा जाल्यार ना हांव तुका कितले अवकाश आसा आमकां थोडे फावटी आमी वाट दाखय म्हणटाना थंय वचू थंय तर रायट वचू रायट तो लेफ्ट वचू तुज्या कडेन वाहन आसा बस म्हणच्या बदलाक वस म्हणटाय तूं खंयचें बरें वस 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 म्हणचें बरें की तुजे कडेन एक वाहन आसा व्हेकल आसा हांव जाणा बाबा तुका खंय वचूंक जाय म्हणून हांवें एक व्हिडियो पळयलो एकलो दिसता वो एड्रेस हांव सांगता हांव ना तर बायकार बस या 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 म्हणालो सुमार 5-8 किलोमीटर गेल्ल्या उपरांत तेणे वस म्हणल्या उपरांत राव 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 म्हणालो रावयलो हांव एंतगी हें न्हय सायबा म्हाका हांगा येवंक आसलें देखून हांगा मसा पांय म्हणलें तुका आतां ताजे कडेन दिसात वो एड्रेस खंय वचूंक म्हणून तशें आसा संवसारांत समजलें तुमकां समजूंक ना कितें करचें
हांव कितें सांगता गे म्हळ्यार भाव भयण एक अवकाश मेळ्ळो तुमकां परच्या परस जालें घडीत भयण हांगा बसून आसा आलीस तुज्या दुवेच्या तूं अकावंटांत तिणें केदाळ 4,000 घालचे म्हयन्याक त्या दिस तिच्या दुवेच्या अकावंटांत 4,000 येवन सडन बॅलन्स पडटा 52,000 प्लस आयले खंय हे कोण धाडले आबा जावं हांगा आसा जावं हांकां धाडिना मागीर तिका कळ्ळें कोणाचें सुकोण आयल्यात म्हणून सुकोण आयल्या उपरांत दुसरे सांगा मागण्याक येवचें आसलें मागण्याक येवंक जावना तिका मागण्याक येवच्या बदला सीदा बँकाक वचून खंय तावन ते खंयच्या अकावंटांत ते आयिल्ले 48,000 कितें प्लस तिणें आनी तांणी वचून परत त्या धाडलेल्या म्हणच्या बँगलोरचो तो मनीस म्हणटा असले मनीस आसात गी संवसारांत ताकाय मानवाले ताजे निसड कोणाक मानवाले मागीर भयण म्हणटा मागण्याक म्हणी येवंक नातलें जाल्यार हांव सोडटी गे हांवें देवाचें उतर आयकूंक नातलें तर रेतीर म्हण हांवें करूंक नातलें जाल्यार पयलेंच्या बरी जाल्यार हांव सोडटी गे म्हणटा जिणी बदलल्या की ना जावन दी तिणें सांगलें तशें जालें जिणी बदलल्या की ना आतां तसलो अवकाश आसल्यार करूंक जाताय म्हण आसाय अर्थ पळया न्ही बाबा कितले अवकाश आसात गरजेवंतां तांच्या गरजान पावा आनी कितें करचें काळोखांत तुमचो उजवाडू देतलो काळोखांत खाली एक व्हिडिओ पळयला हांवें बाबा धाडलो केदाळ इल्लें तातूंत शिकोवंक आसतना हांवें कोणाक फॉरवर्ड करचो बसार एकलो अशें बरयलां देवाचें उतार आनी धैर्यान सांगता देव तुमचो मोग करता जेजू तुमचो मोग करता म्हणटा आनी एकलो थंय मुखार बसून आसलो ताका फोन येता फोनार उलोवंक सोडिना उठता आनी टायट एक काम पाट्या वाजयता तो तरणाटो आका जेजू तुजो मोग करता देव तुजो मोग करता म्हणल्यार ओप जाल्यार ताच्या कानपाड्या वाजयल्या उपरांत तो सांगून येता हय जेजू आसा आवय जाय सांडीत बापय सांड हो म्हणटा तरणाटो म्हजी आवय बापय सांडला हांवें ती नान देखून म्हाका आतां बेजार आहे ना ती देवा सशी आसा देव तुजो मोग करता मागीर सांगून तेदाळ हो पळय एका कानपाट्या मारलो तो आनीक पोलो दाखयता ती सगळीं बासार आसलें अशें मात नो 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 डोंट डू हाका मारूंक निमाणे तो मारुल्लो आसा हाजे उतार आयकून हाजी बुजवण आयकून हाजो मोग पळोवन आनी आरोन धरलें पोटलो पळोवन खंयच्या पोल्यार ताणें थापाट मारलें त्याच पोल्यार वचून बरो किस दिता ल्हानस घडीत एक्ट केल्लें न्ही बसार लढाय जाताना काडलेलो व्हिडिओ भाव भयणीन पळया न्ही गी अशें केल्यार कितें जाता आनी कितें जाता आनी तुमचो अंकार दनपाराच्या प्रकाशा सारको जातलो असलो काळोख वतलो तुम्ही एक बरी करणी केल्या पुरो कितलो काळतान तुम्ही राखवण आसल्यात ती पिडा गुण जावंक ती गुण जातली कितलो काळतान तुमकां ते रीण फारीक करूंक आसलें ते फारीक जातलें कितलो काळतान तुमी विजा खातीर राखवण आसले ती विजा येतली एक बरी करणी कन्न पळया कित्याक देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जोडून कितें आड आसलें तुजें पाताक या तुजें कितें व्यक्तित्व देवा मानवाच्या रितीन तुजी येताना पुरा उक्तें जाता बंद जाल्ल्या सगळ वाटो उक्त्यो जातात आयकोन राष्ट्रांत तुजी सशी येतली हरियाहरीन येतली भुरग्यांक हांडेर घेवन येतली आसोन येतली नासोन येतली म्हणून आयकोन तुमी तुमच्या जिवीत आमच्या हातांत आसा मरण आमच्या हातांत आसा भावा भयणीन देवाचें उतर आमी काल आयकल्या पावना सांगला न्ही याकोबाच्या पत्रां 1:22 जेम्स चॅप्टर 1 and verse 22 देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना ऐकल्या मात पावना त्या उत्तरा प्रकार तुम्ही करी जाई आता पाठीवन मुखार वास सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो सुके करडे बुंत तुमकां दादोशी करतलो सुकें जाल्लें तुमचें सगळें करडे बरें आसलें तुमचें जिवीत कितें करतलो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडी गटाय दितलो तुम्ही के शिंपलेले बागे सारकी जातली शिंपलेले बागे म्हळ्यार न्ही आता पयलीं पळय आमी वापत्या पिटी शिंपताले उदक शिंपताले कोरंग्याक आनी नाल्यार कालें धाकटें कालें म्हणटा ताका करलें या करलें कानी करल्यान उदक वचपतालें आतां परत स्प्रिंकलरां घाल्लें आसतात वय मू कसल्या बागे बरी तुमचें जिवीत एके शिंपलेले म्हळ्यार कारंजी म्हळ्यार कितें म्हणटात
फावंटेन न्ही स्प्रिंकलरांक घाल्लें तोट कशें आसता भिजिल्लेंत आसता वय मू आनी भिजिल्लें मात न्ही थंय तोंड किरलो आनी पांचवें आसता वय मू तसल्या तोटान तुमी केदाळ भोंवल्या ते सगळें पांचवेंत आसता वय मू शिंपलेल्या भागे बरी जातलें तुमचें जिवीत केदीस सुकोन वसना तसले जरी सरकी आदी तावन पाड पडोन आसात त्या तुमच्या शहरांची हे पळय उतार बेश्टे न्ही भाव भयणीन वैगिनीक पळय उतरा पर्यंत जीवन पळया उतरा पर्यंत जीवन पळया अशें जातलें तुजें मोहन शांती समाधानांत काळीज संतोष उल्हासांत तुजें कूड हाळू भलायकेंत मात तुजें सगळें खाम सुफळ जातलें हांगा दिल्यात कितें दाखले आज तें करूंक नाका आमकां विकी तेजें फास्ट भुरग्यांक शिकोवंक मात 12 वर्सां जातात 12वी पास जावंक कॉलेज करूंक तांकां आनी 5 वर्सां म्हणटा 17 वर्सां जातात हांगा मात माग नाकायल्यांक एकाच दिसा भितर द्यायचे वाव भुरग्यांक इतले वर्सां हर एक दीस दांडन इतले पयशे लाखांनी करसून तितल्या वर्सां उपरांत तांची डिग्री मेळटा हांगा माग नाकायल्यांक सांजे भितर तर डिग्री मेळाजे कशें साद लायिल्ल्या झाडार फाल्यात जातात फळ जाता गे सांगा आज बी ओंपल्या फाल्यात फळ येता गे सांगा ते देव तुजे म्हजी आमची परीक्षा करता आमी कितले विश्वासी आमी कितले ताका मानवांचेर जियेता म्हणलें तोय पळयता मुखार ऐका आनी पुरातन बुन्यादींचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात फूट भरून दिवपी आनी पाट जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलें सगळ्यांत तुमचें जिवीत नवें जातलें हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू हांव घटमूट जालां जेजू काळ हांव वरबे जालां जेजू हांव वरबे जालां जेजू हांव वरबे जालां जेजू म्हज्या काळजांत हांव वरबे जालां जेजू हांव वरबे जालां जेजू हांव वरबे जालां लांब आसा 40 चरणां बरोवन घाल्यान ती हांव कितें जालां म्हणून जेजू थंय ओळख पळय बाबा विजयान पळय हांगा जय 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 म्हणून निमाणे तुमी म्हणत जाले विजय म्हणून हांवें म्हणलें ते ताका मागीर सांगलें हांवें आनी जय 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 म्हणून तुमकां सगळ्यांक बोव मारूंक लायले मू ताचे पण लास्ट हांवें म्हणलें विजय म्हणून तो विजय न्ही ताका जय म्हणून हांवें तूं विजय म्हणलें हांवें मुखार ऐका आनी तुमी साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र आतां हें खरेंच मावशा सांगो ना हप्त्यांत एक दीस साबत 100 दीस वावर करयत म्हणा वय मू तुका हांगा 100 दीस येवन बसा म्हणून हांवें तुमकां आमी म्हणना जेजूय म्हणना आनी देवाची उतारी सांगना पूण हप्त्यांत एक दीस कंपल्सरी कड्डाय हांवें सांगचें न्ही ताणें सांगचें हे सक्कड तुमी हांगा साबाताच्या दिसा येवन तुमी देवाची उतार आयकून उरले 6 दीस हे सकट पाळटात जाल्यार आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदां सोदोंदो चलयना जशें आनी एक दीस दाखोवन हांगा मात्र सकाळीं 8 तावन संजे 8 पर्यंत सॉरी 8 तावन 4 पर्यंत उरले परत 1 घंटो वचून येता तुमी आयताराचे मीस म्हणून तो साबात न्ही साबात म्हळ्यार सगळो दीस ते तुमकां हांगा भाग एक शुक्रार या शेनवार खंयचो एक दीस चुका नाकात खंय तुमी आसल्यार खंयच्या देशांत आसल्यार एक दीस आमचो भाव आरतार ताका आतां तो वावर करनासा आमचे बहीण फ्लोरा येता शुक्रार येता शेनवार येता आनी ताका साबात पाळूंक जाय म्हणून ताका रजा आयतार आसा पूण ताणें कितें केलां म्हाका शेनवारा रजा जाय आयतार हांव काम करता म्हणून ते पेट्रोल बंकांत एकावंटाचे ताणें शेनवारा रजा दिसान शेनवारा सकाळीं दोगांय जावन येतात खाली दाखलो तुमकां एडजस्टमेंट न्ही कायदो पाळल्यार म्हळ्यार कायदो म्हूण सांगना कितें वाचलें साबात पाळल्यार वाचून साबाताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता तुमची कशी सोदी नासता आनी तुमचो धंदो चलय नासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार त्या दिसाक मान करचो म्हळ्यार सरस्वतीच्या पांयां ताळा मरिये बरी जीवच्या पांयां ताळा बसचें जेजूक आयकोवचें ताजे उतार आयकोवचें ताजो आमी घाल म्हणटा
ताची स्तुती करची, सेवा करची, सगळो दीस मागण्यान कशी जात जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो. म्हळ्यार संतोष. एक दीस तुमी देवाक दिलो, 6 दिसी संतोष. 6 दिसी तुमकां वडोन सांगलें न्ही की गारुडावरी तुमचे त्राण, तुमी धांवल्यारी थकचे नात, चल्ल्यारी दमची नात. एक दीस तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक कळ्ळीच ना गी, सुखान आसतना शुक्रार शेनवार आयिल्ल्यांक वयकीन अनुभव जाला की ना? कोणाक जावना गी? जाला की ना? आतां आज जावन आमकां 9 दीस आसा कंटिन्युअस. आज जालें फाल्यां जालें आयतार परत 5 दिसांचेर येतेर परतून शुक्रार शेनवार 9 दीस आसा वय मू. 9 दीस आमी अशेंत आसा. तो किल्ल्या बरी बेनाकात जगन जालें घटमुट उर्बेस कुरपेन सक्तेन जानवेन मोगान उजवाडान शांतीन समाधान काकुलतीन आत्म्यान बराच आहे देखून तो हें जाता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत ताका दोनूच वळी आसात. माथेव सुवांजेला वचवर 9 आनी वळ 14 आनी 15. उपासा विशयांतले आतां उपास कितें कसो करीत म्हणल्यार तुमकां समजालें. देखून हे फारी जेवण साधू सविस्तात आमी उपास करता, तुजे शीस उपास करनात. ऐका तवळ जुआंचे शीस जेजू सरशी म्हणाले. जुआंचे शीस येतात. जुआंचे कोणाचे शीस? देखून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, तुमी जुआंचे शीस जाल्यार उपास करा, जेजूचे शीस जाल्यार म्हजे बरी उपास करिनाकात. खंयचो खाना जेवण आसूं पूण वो उपास करा. रागात आवन, क्रोधात आवन आनी द्वेशात आवन, सगळ्या वायटात आवन, पातकांत आवन, कितें तुमकां तुमच्या कुडीक वडटा त्या सर दिश्टींत आवन या, मोबायलांत आवन या, आनी कितें तुमी पळोवन पळय तुमच्या आत्म्याची भलायकी वगडायता तांचेत आवन तो उपास करीत. पण हांगा हे म्हणटात जुआंचे शीस उपास करतात, पूण तुजे शीस कित्याक उपास करना? जेजून कितें म्हळें? आमी आनी फारिसेव साबारपटी उपास करता, पूण तुजे शीस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगात आसता पर्यान काजराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसयत. आतां होरेत म्हळ्यार कोण हांगा? जेजू वय मू. हांगा कोणाक सरी केला? होरेत म्हळ्यार जेजूक वय मू. आतां एक सवाल तुमचे लागीं विचारता, सरगार उपास आसा? सरगार उपास म्हणलो आसा? प्राजीत आसा? दंडवणी आसा ते रिती रिवाजो कायदे कानून करस्म नांगे अद्वैंत पास्का सकाळ ना न्ही. तरी तुमी सर्ग हांगा आसतना जोडला वयतर आत्म्याची बाचवीस जोडून सोम्याच्या एकवटान तुमी आसून ते सर्गींच्या संवसारांत आसतनाच तुमी जोडून आसात. तर संवसाराक संबंध जालो उपास आमकां नाका. आत्मो विबाडचो, आत्मो कितें मलीन करचो, आत्मो नाश करचो उपास आमी करूंक आसा. आनी तो कितें जावन पातकांत आवन, वायटात आवन, खोटेपणांत आवन, सर रितीच्या देवाक मानवनांतल्या रिती रिवाजांत आवन, कितें देवाक मानवाना त्या सर्वांत आवन तुवें आनी हांवें आमी पयस रावंक आसा. तसलो उपास करूंक आज आमकां देव वाट दाखयता. देखून तो चड गरजेचो. आनी खाली 40 दिसांक न्ही, जीनभर जेजू बरी तुवें आसूंक जाय. जीनभर जेजू बरी तुवें जियोंक जाय. जीनभर जेजून केल्लें तुवें करूंक जाय. जीनभर कसो तो जियेलो त्या प्रमाणे, कितें ताणें केलें त्या प्रमाणे, कसो तो हेरांक सांगाता तांचो संबंध बापा सवय आनी ताचो संबंध लोकां सवय आसलो, तो संबंध तुवें आनी हांवें आमी जोडून जियोवच्या खातीर भाव भयणीनो असलो त्याग तुवें आनी हांवें आमी करूंक आसा. जेजू पातकी गी, ताणें पातां केल्लें गी, वायट आसलें गी, मेळ्ळें आसलें गी, ताजें खोटेपण आसलें गी ना न्ही. कित्याक त्या आतां चड वायट आतां ताणें कितें केलें? आपणाकच पयस केल्लें, नितळ दवरलो. देखून आज हो उपास करता जाल्यार खाली 40 दिसांक न्ही, वर्सभर म्हणी जीनभर पवित्रपणान भाग्यवंतपणांत आमी जियेता जाल्यार खंडी जावन संवसारांत आसतना ते सर्गींचे रास तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक मेळटा. आत्म्याचो संतोश, आत्म्यात शांती, आत्म्यात उल्हास, आत्म्यात तुमकां भलायकी. मात न्ही, आत्मीक भलायकी म्हळ्यार तुमकां समजलें मू? जें कितें आमी सरगार जोडूंक आसा, अनुभव करूंक आसा, तेंच संवसारांत आसतना आमी अनुभव करूंक आसा. त्या खातीर आमचें मन, आमचें काळीज, आमची कूड, आमची उतरां, आमची चिंतनां, आमची भोगणां सगळें आमचें जिवीत तुमी आयकलां न्ही गे. म्हजीं चिंतनां, म्हजीं उतरां, म्हजीं पातकां, म्हजी जिणी, म्हजी काणी, म्हजी अंतस्करण, मात न्ही म्हजो संवसार, म्हजो दळबार, म्हजो अहंकार, हें सगळें हांवें सांडून जेजूक मानवाच्या रितीन जियोंक आमी कशी वरया. हें सभाग देवाच्या उतरां मुखांत आनी चड आनी चड ह्या दिसांनी मात्र न्ही, आमच्या सगळ्या जिवितांत ताच्या उतरां मुखांत देव आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्गी
सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगानते डालते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तो का सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगानते डालते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तू कर मोगानते डालते हैं अर्पण मुझे. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असल्यानं जाऊन तुम्ही मागात तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमे आमच्या निकेतोच्या बचादा वाग सर्वे स्पोज मानून घे. सर्गींच्या बोमोगळा बापा या उंड्या वयना सवे आमचे जीवित तुका आम्ही समर्पिता एक जिवे बलिदान जाऊन तुका मानवोंचे जीवित जियोंक तुझ्या उतरांक आम्ही फाळो दिवंक मात्र न्ही तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करून कितें बरें आसा तेंच आमी करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व खालीनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो वखय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारान ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पंतान उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओन सर्गे तुका जय ओन सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता का जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले देखून नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेत आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट होया जिजू जीवन झाला जिजू नाव्या
बापा जेच्या मरण आसन ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सेवतला मातसो मेस तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुजे भितर जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून दामवळ कल्या बावट स्वयंसे बावट गट कर तेर कर त्याचे कोडान आमी जेशें कर त्याचे उजवाडान आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अंकवा मरे देवाची सांगाती बगेन दमदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूनच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां नेवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेचक्याच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडेस्टुडंतले स ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर तेच्या आपायांतले तशेंच दुस्माच्या हातांतले सदांच तुमकां निवार देखून हे जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानी विकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी भरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोलतेन सर पातकांतली तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजी तां राज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो मेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी संक वता ती आमच्या जडतेन कॅस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमी तुमच्या म्हाका फावना तुज्या कास उतरान म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन तुझ्या मोगाक हांव जियेता सौम्य तुजो मोग करता तुझ्या मोगाक हांव जियेता करते कोणी भक्ती कोणी तुझ्या सेवेक हांव रावता करते कोणी भक्ती कोणी तुझ्या सेवेक हांव रावता आसरो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो आसरो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व सुम्या तुका आशेता तुझ्या दयेन हांव नालेता सुम्या तुका आशेता तुझ्या दयेन हांव नालेता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता आसरो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो आसरो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन
म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व सोम्या तुका हांव मानता ओडवी तुजी ती हांव गायता सोम्या तुका हांव मानता ओडवी तुजी ती हांव गायता अर्घ भेटून महिमा दिवन नाव तुजी हांव गाजयता अर्घ भेटून महिमा दिवन नाव तुजी हांव गाजयता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां आत्म्याचें खाण आनी पोशण जावन तुजें उतार दिवन तुवें आमकां दोशी केलाय मात त्या खाना खातीर ती तान आनी भूक घेवन हांगासर परत परत येवंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय तुका सदांच तुज्या उतरांक पाळो दिवंक मात तुजी कुशी जाणा जावन तुज्या कुशेक मान घालूंक आनी तुका मानवता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे